महिमा तुका जेजो, ग्लाब तुका जेजो, वंदन तुका जेजो, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयच्या दिसा देवाचें उतर आमकां मेळ्ळां. लुकाचो वांजेल पयलो अध्याय वाक्य 20 आनी 16 30 आनी 8 म्हणसर. लूक चॅप्टर 1 वर्स 26 to 38. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शारांत एक आंकवारी सरसीन धाडलो पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुझे नांवाच्या एक ददल्या लागीं करार जाल्लें. त्या ओंकारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सरून तिचे लागीं म्हणालो, न मान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मरी सगळी शर्मेली आनी हो न मान कसलो जावयेत म्हूण आपल्या इतल्याक चिंतूंक पडली. तो व्हड देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मरिये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेसू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्त जातलो आनी परमोन्नत पूत म्हणून ताका आपयतले. ताचे पुर्वज बापा दाविदाचे राजवट की राज्यस्थान सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, घडचें कशें? हांव आजुनी अवकाळ. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नतीचे सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजे संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस जाल्या आनी वांजदी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मरियेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराचे साकर, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणजे तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरसिलो गेलो. हे उतारास आमकां जेजूचो जल्म कळीत करता. जेजू मस्त जाणांनी प्रवाद केल्लो. इसाया प्रवाद्यान प्रवाद केल्लें आसा आनी बारूखांनी थोडे संगती सांगिल्ले आसात. किर्तनाच्या ग्रंथांत थोडे वाचूंक आमकां मेळटा. आनी सोर संगती पयल्यांत देवान उगडापे केल्ल्यो आनी हाका तयाराय जावन मैजेन सयत ह्यो संगती सांगल्यात. तुमच्या मदलोच एकलो प्रवादी देव उपजयतलो म्हणून मैजेन जाल्यार सांगलां. जेन्ना सर्वेस्पर देवान आदाम आनी एवेन जेन्ना ती पातकाक पडली त्यात दीस देवान हें ताच्या जेजूचें येणें निश्चित केल्लें आनी त्या दीस तावन जायत्या प्रवाद्यांनी प्रवाद करून सांगलेलें आसा. आनी जो बावतिस्तान ताका एक वाड तयार करच्या खातीर एलिझाबेथीक त्या प्राय जाता आसतना उतर प्रायर तांकां जो बावतीस जल्मता आनी ताचे तावन जेजूक एक वाड तयार करता तो. आनी आज जेजूचो जल्म आमकां कळीत करता. कितलें प्रामुख्यता हांगा आसा ह्या उतरांनी. आमी हे न्हीज जावन चड आनी चड नियाळ करूंक जाय आसलें. सडवंदार जेजू, म्हजो आनी तुजो सडवंदार, म्हजो आनी तुजो रक्षक ह्या संवसाराक येवंक देवान एका स्त्रियेक विसरून काडलें आनी तिचें कुटामंत सगळें कितलें की पवित्रपणान आमकां हाडलेलें पळयता. आमी पळयता रूथ आतावन जेन्ना रूथ तिचो नवरो सरल्या उपरांत नेहमी तिच्या ससुमाई सांगता पाटी येता गांवांत आनी थंय बोवाज ताचे सावन एक थंय तावन स्टार्ट जाता नितळाय पवित्रताय. कित्याक जेजू ह्या संवसाराक येयचे जाल्यार पदका रहित आसूंक जाय आसलें एका स्त्रियेन आनी तांचे कितलींय जनरेशनां जेजू प्युरिफिकेशन करनंत येता, नितळ करनंत येता जेजूच्या जल्मा खातीर. वर्त एक देवाचें योजन जावन आसलें ह्या संवसाराक आपल्या पुताक धाडून आमकां सगळ्या मनशाकुळाक बचाव करच्या खातीर. आज वर्ती आज आमी खंडीत जावन कतवीन गर्भी संभव हेचे परबी आज आचरण करता. आज पवित्र सभा आज खंडीत जावन जायते संभ्रम आचरण करता पवित्र सभा. पूण आमकां प्रत्येक जावन गरजेचें जावन आसा ह्यो संगती. आज जेजूचो जल्म कसो गब्रियल बुडवो मरिये मायक दिश्टीक पडटा आनी गब्रियल बुडवो जायतें सांगता मरी माय. पयलें एक्सेप्ट करिना, ती स्विकार करिना, हें कशें घडचें की म्हणून सवालां वयर सवालां करता. पूण गब्रियल बुडो सगळें समजून सांगता
कशें जातलें गे म्हणून सांगता. हे मनशां वरी जावचें न्हय, ह्या काजारी लग्ना बेसान जावचें न्हय हें, पूण तुज्या अवंकारपणांतच जातलें. कित्याक पवित्र आत्मा तुजेर सावळी घालतलो आनी तुजे तावन एक पूत जल्मतलो आनी परमोन्नतेची सावळी तुजेर आयिल्ल्या वेळार तूं गर्भेस्त जातली. हे पवित्र आत्म्या वरवीं घडतलें. हे पुरो संगती सांगल्या उपरांत ती स्विकार करता. आपले तुजे चरण दासी, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. ही परमिशन मेळ्ळ्या उपरांत मात्र, एक्सेप्ट केल्या उपरांत मात्र देवदूत तिका सोडून वेता. ते दोळमुसर देवदूताचें संभाशण थंय आसा. देखून आज आमी समजून काण घेया जेजूचें जल्म. ह्या संवसारांत तुजें आनी म्हजें जल्म, ह्या संवसारांत ह्या खंयच्याय म्हज्या येवजना प्रकार हांवें आवय बापायक विसरून काडलेलें न्ही, पूण देवान म्हज्या आवय बापायक विसरून काण तांचे मारिफात ह्या संवसाराक म्हाका आनी तुका हाडलां जाल्यार जेजूच्या सेवेंत रावोंक, जेजू सांगता रावोंक आज आमचोय जल्म आमी उगडास काडीचे. जावंक पुरो आमच्या आवय बापाय कितली कश्टांत आसलीं, कितल्या पिडेशनांत आसलीं, कितल्या अनवरांत आसलीं, कितल्या प्रॉब्लेमांनी आसलीं जाल्यार सरस्वर देवान म्हाका आनी तुका ह्या संवसाराक हाडलां. आमकां नास जावंक सोडूना. आमकां देवान जिवंत दवरलां आज म्हणसर. कित्याक म्हळ्यार ताका एक कारण आसा. आमच्या जिवितांत एक आवय, आमच्या जिवितांत एक बापूय देवान दिल्ल्या वरवीं तांचे मारिफात आमकां देवान आनी खंडीत जावन म्हाका आनी तुका जल्म दिवच्या खातीर देवान म्हज्या आनी तुज्या आवय बापायक खंडीत ताणें विसरून काडला. म्हाका आनी तुका जल्म दिवच्या खातीर त्या आवय बापायक विसरून काडला आनी तांचे मारिफात आज म्हजो आनी तुजो ह्या संवसारांत जल्म जाला. कित्या खातीर ताच्या देवाच्या पुता सांगता जिवोवचें भाग आमकां संवसारांतय मेळचे, सर्गीच्या राजांतय मेळचे. संगती आज आमच्या गमनाक आमी हाडी जय मोगाच्या भावा आनी भयणी. आज आमकां पयलें सांगता, जर आमी वाचता जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत आयचे पयलें वाचप 3रो अध्याय आमकां ते क्लियर ह्या विशयांत मरियमा विशयांत ह्या जेजूच्या जल्मा विशयांत थोड्यो संगती आज आमकां हांगा सांगती आसा. पळया 3रो अध्यायांत 9 वाक्य 9 आमी वाचल्यार तें आमकां क्लियर. थंय सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं भागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो, हांवें वाचलो देखून हांव भियेलो. आदामाच्या पाताक, एवेच्या पाताक हाचे खातीर आपल्या पुताक संवसाराक धाडिचें पडलें. हाचे खातीर मरियमाचो जल्म जालो, हाचे खातीर जुजेचो जल्म जालो. कित्या खातीर? ह्या पातका खातीर देवान तुका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हणून तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फोळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ल्या स्त्रीयेन त्या रुखाचें फोळ म्हाका दिलें, हांवें तें केलें. हांगे आतां हांव कोणाचेर ब्लेम करता? बायलेचेरच. एवेची तुवें म्हाका दिल्ली पळय स्त्री. आज आमी तशेंच करता ह्या संवसारांत. आमी कोणाचेर ब्लेम करता. म्हजी सूख म्हाका वळखून काणयोंक जायना, पूण हेरां वरवीं हांवें सूख केली म्हणून सांगतात. पूण आदामानी एंत सांगले विशय. पूण आमी थंय मुखार 15 ते 20 वाक्य वाचल्यार तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिजे संतती मदें सैतानाक सांगता, देवाक सांगता, हांव घालतलो आनी ती एक दुस्मान गाय हांव घालतलो आनी तिची संत तुजें मस्तक चिंचतली आनी तुजे खोटेक तूं कंस मारतले. स्त्रियेक ताणें म्हळें, तुज्या गर्भेस्पणाचे कश्ट वाडतले, दुखीन तूं भुरग्याक परसूं जातली, पूण तुज्या दादल्याक तूं अथरेकताय तशें तुजे अधिकार तो चलयतलो. आनी ओल्यो संगती आज आमकां देव उगडापय करता जाल्यार आयच्या पयल्या वसापी कित्या खातीर जेजूचो जल्म जालो म्हणून क्लियर सांगता. आदाम एवेच्या पातका खातीर. आदाम एवेक पाताक कारण कोण कारण? सैतान. ह्या स्वरूप महास्वरूप म्हणटात. ताणें नाडलें एवेक आनी एवेन तें केलें तितलें मात्रांनी त्यान आदामाक दिलें आनी आदामानी तें गेलें, दोगांनी पाताक केलें. देवाच्या नदरे मुखार ती पातकी जाली आनी तेन्ना तांकां कळ्ळें आमी विणगे आसा म्हणून. आमचे पाताक आमकां विणगे करता, आमचे पाताक आमकां खोटेपणाक व्हरता, आमचे पाताक देवातावन पयस करता. कशें? देवान एदेन त्या गार्डनांतल्यान तांकां भायर काडलें सरस्पोर देवान. ते म्हणसर हर एक दीस सांजेचे सरस्पोर देव तांचे सांगता भोंवतालो, तांचे सांगता उलयतालो. कितले बरे एक संबंद आसलो. पातका वरवीं देवातावन ती पयस सरलीं. आज आमचे एक जिवितांत आमी दिश्ट घालूंक जाय.
आमच्या पातखा वरवीं आमच्या कटेपणा वरवीं आज देवाक हांवें सांडला गे, ह्या देवतान हांव पयस केलां गे, ह्या देवान म्हाका सांडला गे, देवान म्हाका ताच्या नदरे मुखार पयस केला गे, कशें आदाम आनी एवेक ताणें केल्लें. ताचे खातीर जेजूचो जल्म जाता. आज म्हजीं पातकां, म्हजे कश्ट, म्हज्यो पिडा शिडा, म्हजें निरासपण, म्हज्यो सुलवण्यो, म्हजेर आयिल्ले कश्टाचे भार, म्हजे रिणाचे भार सगळे झिजून त्या कुर्सा वळीचे पडले. आनी सगळ्या मनशाकुळा खातीर तो कुर्सार मरण पावलो. आनी ताच्या मरणा वरवीं, ताच्या कुर्सा वरवीं आमकां एक सासणीक जिवीत मेळ्ळें. ना तर आमकां हें जिवीत नातलें. देवान आमचो इतलोय मोग केलो की, देवान संवसार असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. थोडे संगती आमी समजून कान घेवन देवाक आजार गांधीचे आज नियाळ आमी करीचे. कित्याक आमच्या जिवितांत सोम्याचें येणें जायचें, आमच्या कुटुंबांत जेजूचें येणें जायचें. आनी तेंच आमच्या जिविताचें परिवर्तन, तेंच आमच्या जिविताची एक सासणीक जिविताची वाट सोम्या मारिफात मात्र आमी सर्गींच्या राजाक वचोंक साद आसा. देखून ह्यो संगती गमनान दवरया. आज प्रत्येक जाण स्वत नियाळ करया आनी देवाक अर्गां दिवया आनी सोम्या कडेन खंडीत जावन आज मागया. सोम्या, तुजें येणें म्हज्या काळजांत जावं दी, तुजें येणें म्हज्या कुटुंबांत जावं दी, तुजें येणें म्हज्या लग्न जिवितांत जावं दी, तुजें येणें म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत जावं दी म्हणून आज आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमचीं पातकां मागोस आनी आमकां ताळणींत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमितीजे सांगाता स्त्री आमचेर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगतशें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माय, अम्मा बापयां खातीर विनयतीकार, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पिता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. बरो दीस मागता.